नमस्कार, हांव विश्वेश सदानंद फात्रेकर. हांव हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळाचे गणपत पार्सेकार कॉलेज ऑफ एज्युकेशन हरमल गोंय हांगा शिकयता. एक भारत श्रेष्ठ भारत उपक्रमा अंतर्गत हे माझे सादरीकरण आसा. आयचो जो विशय आसा तो म्हळ्यार हेर शाळेच्या विशयां मदीं जैवशास्त्राचो संबंध कितें हें आमी जाणून घेवपाचें आसा. आयज आमी हेर शाळेच्या विशया कडेन जैव विज्ञानाचो संबंध आनी शाळेच्या अभ्यासक्रमांक ताची सुवात हाच्या बद्दल जाणून घेवपाचें आसा. अध्ययन फलीत हो विशय पुराय केल्या उपरांत विद्यार्थी जैवशास्त्राचो रसायनशास्त्र म्हळ्यारूच जैव रसायनशास्त्र, तशेंच भौतिकी म्हळ्यारूच जैव भौतिकी, गणित, जैवसांख्यिक, पर्यावरणशास्त्र हांचे कडेन कसो संबंध आसा तें स्पश्ट करपाक शकतले. तशेंच भूगोल म्हळ्यार पर्यावरण यंत्रणा, अर्थशास्त्र तातूंत शेती, जैव तंत्रज्ञान आनी भलायकी शिक्षण, पोशण, रोग हातूंत जैवीक संकल्पनाची भुमिका वळखतले. तशेंच शाळेच्या अभ्यासक्रमांक जीवशास्त्राचें म्हत्व विश्लेशण करतले. तशेंच शास्त्रीय साक्षरता आनी समस्या सोडोवपाची कुशळटाय विकसीत करपाक जैव विज्ञानाची भुमिका वर्णन करतले. प्रस्तावना: जीव विज्ञान हो विज्ञानाचो एक गरजेचो म्हळ्यार फांटो आसा. तातूंत जीव आनी तांच्या पर्यावरणा कडेन जावपी परस्पर संबंधाचो अभ्यास करता. जेन्ना आमी जैवशास्त्र म्हणटा तेन्ना आमकां कळटा की हितूर खुबश्या टायमार पर्यावरणा कडेन परस्पर संबंध येता आनी हितून पर्यावरणाचो जेन्ना आमी संबंध लायता तेन्ना तुमी पळयता आसतले की तो बऱ्या तरेन आमकां समजता. हो एक असो विशय आसा तो फक्त पर्यावरणा कडेनच न्हय तर आतां फुडाराक तुमकां कळटलें की तो सगळे कडेन लागता. जीवशास्त्राचो संबंध स्वाभावीकपणान रसायनशास्त्र, भौतिकी, गणित, भूगोल, पर्यावरणशास्त्र, भलायकी शिक्षण ह्या हेर विशया कडेनूय येता. हे दुवे स्थापन केल्यार विद्यार्थ्यांक एक समग्र नदर मेळटा, जाका लागून तांकां वेगवेगळ्या मळार जैवीक गिन्यानाचो उपेग करपाक आनी वास्तव जगांतले प्रश्न सोडोवपाक सोंपें जाता. सदांच हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय की आमी जें कितें शिकता तें वास्तव जगान तेजो आमकां उपयोग जावपाक जाय आनी हें काम जैवीक विज्ञान बऱ्या तरेन करता. शाळेच्या अभ्यासक्रमांत ताची सुवात विद्यार्थ्यां मदीं शास्त्रीय साक्षरता, विमर्शीक विचार आनी पर्यावरण जागृताय वाडोवपा खातीर म्हत्वाची आसा. हो आमी जेन्ना विशय शिकयता तेन्ना भुरग्यां मदीं एक तांक निर्माण जाता. तेंच्या मदीं जी शास्त्रीय साक्षरता म्हणटा, सायंटिफीक टेम्पर जो म्हणटा तो तयार जाता. तशेंच विमर्शीक विचार, क्रिटिकल थिंकींग करपाची बुद्धी तेंच्या मदीं तयार जाता. आनी सगळ्यांक म्हळ्यार पर्यावरण जागृताय जी आजकाल काळाची गरज आसा ती बऱ्या तरेन तेंकां समजता आनी ते तेका हातभार लायता. म्हणून जैव विज्ञान हो एक विशय आपुणूच न्ही तर तेजे जे संबंध आसा ते वेगवेगळ्या विशया कडेन जुळटा आनी ते आमकां बऱ्या तरेन समजपा जाय. तेन्नाच जो शिक्षक आसा हे जेन्ना भुरग्यांक सांगतलो तेन्ना तो बऱ्या तरेन तेजे संबंध जोडून एक बरें कितें तरी निर्माण करतलो. आतां आमी पळोवया की जैव विज्ञानाचे संबंध कशे आसा ते. जैव विज्ञानाचे संबंध जर पळयले जाल्यार ते विशया भितूनूच आसा. म्हळ्यारूच जर आमी पळयलें की एक जर आमी चिंतता की आमचो विज्ञान हो विशय आसा, तो विज्ञानाचे वेगवेगळे फाटे आसा, जशें की रसायनशास्त्र आसा, भौतीक शास्त्र आसा, जैव विज्ञान आसा. हेज्या भितरूच आमकां जैव विज्ञानाचे संबंध दिसता की जैव विज्ञान जेन्ना आमी म्हणटा तेजो संबंध विज्ञाना भितरूच आसा, जसो की रसायनशास्त्रा वांगडा आसा तसोच भौतीक शास्त्रा वांगडा तितकोच आसा. ताज्या भायर जर पळयलें की जैव विज्ञानाचो हो संबंध भितुरल्या भितूर ना विज्ञानाच्या पलीकडे आसा. तो म्हळ्यार गणिता कडेन आसा, तसोच भाशा कडेन आसा, पर्यावरण विज्ञाना कडेन आसा, भूगोला कडेन आसा, समाजशास्त्रा कडेन बी हेजो संबंध आसा. तशेंच शारिरीक शिक्षण आतां जें आमी खूब मानता जें शारिरीक शिक्षण ताजे कडेन बी जैव विज्ञानाचे संबंध आसा. म्हायती आनी संचारण तंत्रज्ञान ICT जे आतां काळाची गरज जावन आसा ताज्या कडेन बी जैव विज्ञानाचे संबंध जावन येता. आनी हे जर आमी एक चित्र पळयल्यार तुमकां समजतलें की जैव विज्ञान हो एक एकोडो विशय असो न्ही, तेजी फाटे हे खुबशे कडेन
संबंधित जाल्ले आसा आनी जेन्ना जैव विज्ञान हे रसायनशास्त्रा वांगडा, जैव विज्ञान हे भौतीक शास्त्रा वांगडा, जैव विज्ञान हे गणिता वांगडा, जैव विज्ञान हे भाशा वांगडा हेजो बरो संबंध आमी जुळटले आनी भुरग्यांक प्रत्येक जो विशय शिकतना, गणित शिकतना, भाशा शिकतना, पर्यावरण विज्ञान शिकतना जैव विज्ञानाचो उपयोग जातलो, तेन्ना ताका अशें समजतलें की हे जे गिन्यान आपल्यान जे घेतला ते खंय तरी आमकां मार्गदर्शन करता, खंय तरी आमकां तेजो फायदो जावन येता. म्हणूनच आयज आमी हे जो विशय आसा जैव विज्ञान हेजो संबंध प्रत्येक कडेन कसो आसा ते पळोवन घेतले. सुवातीक आमी पळोवया विज्ञानानूच जैव विज्ञानाचो संबंध कसो एकामेका वांगडा आसा तो. म्हळ्यारूच जैव विज्ञानान रसायनशास्त्रा कडेन कितें संबंध केला तशेंच जैव विज्ञानाचो भौतीक शास्त्रा कडेन कितें संबंध आसा तो. सुवातीक आमी पळोवया रसायनशास्त्रा कडेन कितें संबंध आहा तो. जेन्ना आमी जैव रसायनशास्त्र म्हणटा तेन्ना दोनी निगडीत विशय येता. म्हळ्यारूच एक कडेन आमकां दिसतलें जैवशास्त्र तशेंच दुसरे कडेन दिसतलें रसायनशास्त्र. चयापचय, श्वसन, फोटोसिंथसीस ह्या सारक्या जिणेच्यो रसायनीक आदार दिवन स्पश्ट जाता. जशें की चयापचय, श्वसन, फोटोसिंथसीस ह्या सारक्यो निगडीत जिणेच्यो गोष्टी रसायनीक आदार घेवन स्पश्ट जाता. म्हळ्यार कितें की आमी जेन्ना श्वसन म्हणटा तेन्ना ते जैव निगडीतूय आसा तशेंच ते रसायनशास्त्राकूय निगडीत आसा. जेन्ना दोनी आमी एक कडेन हाडून पळयतले तेन्ना आमकां तेजो बऱ्या तरेन कितें तें हें समजतलें आनी त्या गिन्यानाक अर्थ येतलो. पचन, एन्झायम क्रियाशीलता आनी अनुवांशीक प्रक्रिया हातूंत रासायनीक विक्रियांचो आस्पाव जाता. जेन्ना आमी भुरग्यांक शिकयता पचन म्हळ्यार कितें, एन्झायम म्हणजे म्हळ्यार कितें हें जैव विज्ञानांतल्यान शिकयता. जेन्ना आमी हें शिकयता तेन्ना आमकां एक लक्षांत येतलें की हेजो संबंध रसायनीक शास्त्रा कडेन बी आहा. रसायनीक शास्त्रानूय जी आमी रिएक्शनां बरयता ती पचन, एन्झायम हेका ती निगडीत आसा. कार्बोहायड्रेट, प्रथिना म्हणजे प्रोटीन, लिपीड, न्यूक्लिक एसीड सारक्या जैव अणुकेंद्रांक समजून घेवपा खातीरूय रसायनशास्त्राचें गिन्यान सामकें गरजेचें. जर आमकां रसायनशास्त्र कळत ना जाल्यार तें कशें जाता, तें कितें म्हणून करता हेजो संबंदूच लागना. जर आमी जैवशास्त्रूच घेवन जर फुडें गेले जाल्यार आमकां कार्बोहायड्रेट हे कार्बोहायड्रेटूच उरतले. बट ते कशें तयार जाता, कशी ताका शास्त्रीय प्रक्रिया आसा आनी ते कशें म्हणून आमी तयार जाता ते कशें बरोवपाचें हें जर आमकां गिन्यान मेळपा जाय जाल्यार रसायनशास्त्र कळपाचें सामकें गरजेचें. म्हणून हितूंतल्यान एक तुमकां अंदाज येतलो की जर आमकां रसायनशास्त्र आमी शिकना, फक्त जीवशास्त्रूच शिकत गेले ऑर आमी फक्त जैवशास्त्रूच शिकत गेले जाल्यार कितें जातलें. जाल्यार जातलें अशें की आमकां अर्दोच तेजो पैलू कळटलो, उरलेलो पैलू जो आसा तो केन्नाच कळचो ना. म्हण जर सारकें समतोल जर विचार केलो आनी जर आमकां सगळे कडेन ह्या गिन्यानाचो उपयोग जावपा जाय जाल्यार एक अशें आमकां लक्षांत येतलें की रसायनशास्त्र जैवशास्त्राक तितकेच सामकें गरजेचें आसा. म्हणजे रसायनशास्त्र कळ्यार जैवशास्त्र बऱ्या तरेन कळोंक शकता आनी ते परते बी आसा. म्हणजे जैवशास्त्र जर कळ्ळें जाल्यार रसायनशास्त्रूय बऱ्या तरेन भुरग्यांक समजोंक शकता. आतां आमी हाज्या बद्दल एक देखीक स्वरुपान पळोवया. NCERT कडल्यान वर्ग 10वी अध्याय जिवीत प्रक्रिया हो एक्चुअली धडो जो आसा तो 6वेकूय आसा, तेज्या पयलीं बी आसा. पण जेन्ना आमी फोटोसिंथेसीस म्हणटा हो एक रासायनीक समीकरण आसा हितून. हे आमी खुबश्या फावटी जेन्ना पयलीं जेन्ना 6वेच्या धड्यान आमी शिकता तेन्ना फोटोसिंथेसीस हे आमी चडशे जैव विज्ञानाक रिलेट करून शिकता. तितूर आमी तेन्ना रसायनशास्त्रांतलें तितकें कितें जाता अशें बारीक नजर घेवन पळयना. बट जशें जशें आमी 10वे मेरेन पावता तेन्ना आमकां कळटा की हो जो फोटोसिंथेसीसाचो एक समीकरण जें आमी बरयता तें रसायनीक शास्त्राच्या कडल्यान आमकां मेळ्ळें आसा. म्हळ्यारूच जेन्ना रसायनशास्त्र आनी जैवशास्त्र हे दोनी एकामेका मदीं मेळटले जे विशय आसा तो आमकां बऱ्या तरेन समजतलो. आतां हे आमी सिंपल जे आसा जे आतां आमी हे जे सिंपल रिएक्शन आसा ते जर पळयलें
जाल्यार तुमकां समजतलें की हे जे तयार केलां तेका रसायनशास्त्राचो उपयोग केल्लो आसा. जर आमी फोटोसिंथसिसूच म्हणटा जाल्यार तेन्ना आमी पळयता फोटोसिंथसीस म्हळ्यार आमच्या तकलेन लक्षांत येता की पानां एकामेका वांगडा कशें ऑक्सिडीभवन करता, ती कशी रेस्पायर करता आनी ताज्या लागून कसो फुडाराक एक फूड तयार जाता, म्हणजे खाण तयार जाता. तेका आमी म्हणटा हांगा कॅमिकल तरेन आमी तेका म्हणटा, रसायनशास्त्रान तेका म्हणटा C6H12O6 कार्बोहायड्रेट हो प्रकार तयार जाता. जेन्ना जैवशास्त्रान आमी चिंतता तेन्ना फक्त आमकां ते अशें दिसता की एक खाण तयार करता, म्हणजे झाडां भितर खाण तयार करपाची एक प्रक्रिया, तेका आमी फोटोसिंथसीस म्हणटा. बट जेन्ना आमकां रसायनशास्त्राचो आमी तेका संबंद लायता तेन्ना आमकां कळटा की हें खाण जें आसा, कार्बोहायड्रेट जें आमी म्हणटा तें कशें तयार जाता, तेका सनलायट कशी यूज करता, तेका कितें तरी आमी जे रिएक्टंट वापरता आनी कितें म्हणून आमकां प्रॉडक्ट मेळटा. आनी आमी जे चडशा टायमार म्हणटा की हो जो ऑक्सिजन फायनली मेळटा तो कसो मेळटा. सो तें समजपा जाय जाल्यार आमकां रसायनशास्त्र समजपाचें सामकें गरजेचें आसा. तें जर समजलें ना जाल्यार आमकां असले हे जे विशय आसा जशें की फोटोसिंथसीस एक भितूतलो जो घटक आसा तो समजपाक सामको डिफिकल्ट वतलो. ताज्या लागून सगळ्यांनी लक्षांत दवरपा जाय की जर आमी असले विशय शिकता तेन्ना तेजे जो संबंद आसा तो फक्त जैव विज्ञाना कडेच ना, बट ताजो संबंद जो आसा तो ताज्या भायर आमी पळयल्यार ताज्या भायर जर आमी पळयलें जाल्यार तो रसायनशास्त्रा कडेन आसा. सो हे जर सगळें करतले जाल्यार आमकां आतां कळ्ळें हांगा की रसायनशास्त्राचो जैवशास्त्रा कडेन कितें संबंद आसा. आतां आमी पळोवया भौतिका कडेन कितें संबंद आसा. खुबश्या फावटी जेन्ना जैव विज्ञान म्हणटा आनी कोणाकूय विचारलें आमी जाल्यार ते कितें म्हणटा की भौतिका कडेन विशेश तेजो कांय संबंद ना. कांय संबंद ना अशें ना, तेजे कडेन आमी जर आतां पळयलें जाल्यार तुमकां समजतलें की खुबसो संबंद आसा. जैव विज्ञान जो आसा तो खुबश्यो आमच्या निगडीत आमच्या वाठारांतल्या निगडीत गोश्टींक चालना दिता आनी ते बऱ्या तरेन लोकां फुडें हाडपाक आनी ते सोपस्कर पद्दतीन इन्स्ट्रुमेंट आसा, जे मेकानिजम आसा ते कोण दिता आमकां जर आमी पळयलें जाल्यार तें म्हळ्यार भौतीक शास्त्र. प्रकाशकीय शास्त्राचो अभ्यास सूक्ष्मदर्शक आनी नदर यंत्रणा समजून घेवपाक मदत करता. सूक्ष्म जंतू आमी जे म्हणटा आनी ते आमकां जर पळोवपा जाय जाल्यार आमी मायक्रोस्कोप यूज करता आनी जो तयार जाल्लो मायक्रोस्कोप जो आसा तो कोणें जर केला तो म्हळ्यार भौतीकशास्त्रान. भौतीकशास्त्राचे सिद्धांत वापरून हो तयार केल्लो आसा. तो जर नाशिल्लोच जाल्यार जैव विज्ञान हें अर्दवट उरतलें आशिल्लें. जैव विज्ञानान आमकां एमिबा, आमकां स्पायरोगायरा असले जीव जंतू केन्नाच पळोवंक मेळनासले. हे सूक्ष्मदर्शक किटाणू जे आसा ते आमकां पळोवंक कित्याक मेळ्ळे हांगा, ते मेळ्ळे कारण भौतीकशास्त्रान असो एक इन्स्ट्रुमेंट तयार केलो जेका मायक्रोस्कोप म्हणटा. ताज्या लागून जी जीव जंतू आसा, हे सूक्ष्म जंतू आसा ते आमकां दिसपाक शकले. आनी हेजेरूच तुमकां कळ्ळें आसतलें की ह्या एक पर्टिक्युलर इन्वेन्शना लागून कितको बदल ह्या समाजान घडलो. आमकां कितक्योश्यो ज्यो गोश्टी ज्यो निसर्गान आशिल्ल्यो त्यो समजपाक मदत जाली. आतां आमी जर पळयलें जेन्ना भुरगे माध्यमीक पावंड्यार पावता तेज्या पयलीं पूर्व माध्यमिकाक आसतना तेज्या पयलीं जर पळयलें जाल्यार सुद्दां भुरग्यांक आमी आजकाल हो एक मायक्रोस्कोप आसूं नाल्यार फिजिक्स रिलेटेड कितें आसूं, भौतीकशास्त्राच्या बद्दल कितें आसूं तांकां आमी जाणकारी दिवपा जाय. ताज्या लागून तांकां कळपा जाय की हे सगळें सायन्सूच आसा, सगळें विज्ञानाचो भाग आसा, बट हितून खुबश्यो गोश्टी आहा त्यो एकामेकांक मदीं संबंद तयार करता. आतां आमी जर पळयलें जाल्यार जैव भौतिकीत जैव प्रणालीच्या यांत्रीक आनी विद्युत गुणधर्मांचें संशोधन करता. सो जैवशास्त्राक जे जे कितें लागता तेंचे यांत्रिकी आनी विद्युत गुणधर्मांचें संशोधन करपाचें काम हे भौतीकशास्त्र करता. दाब, द्रव गतिविज्ञान, दाब, द्रव गतिविज्ञान, उर्जा हस्तांतरण सारकिल्ल्यो संकल्पना
शरीर क्रिया विज्ञानाक गरजेच्यो आसता, जशें की रगत परिसंचरण, श्वसन, हे जर आमकां खंय तरी मेजर करपा जाय, आतां आमी रक्तदाब मेजर करपा जाय जाल्यार आमकां एक इन्स्ट्रुमेंट जाय आनी तें साधन कोण आमकां तयार करून दिता तें म्हळ्यार भौतिकशास्त्र. तेजें जें फायनल इंटरप्रिटेशन आसता तें कोण करता तें म्हळ्यार जैवशास्त्र. सो हो असो करून एक व्हडलो प्रकार जावन आसा. म्हणून म्हणटा की ज्या ज्या जाग्यार जैवशास्त्र आसतलें त्या त्या जाग्यार भौतिकशास्त्रूय तितकेच मोठ्या प्रमाणान तेजो संबंद तेज्या वांगडा आसतलो. अशें आसूंक शकना की भौतिकशास्त्र हे सगळ्यान वेगळें आनी जैवशास्त्र हे वेगळें. जशें हांवें स्टार्टिंगूच तुमकां सांगिल्लें, जशें हांवें तुमकां पयलींच सांगिल्लें की जैवशास्त्र हो एकोडी विशय न्ही, तेजे फाटें जें आसा ते खुबश्या विशयां वांगडा संबंद जोडीत वता. देखीक NCERT कडल्यान वर्ग 10वीचो अध्याय मनशाचो दोळो आनी रंगीत संवसार, मनशाच्या दोळ्याचे रचणुकेंत आनी कार्यात अपवर्तन आनी भिंग केंद्रीत करप ह्यो संकल्पना आसा. आनी आमी जर पळयलें जाल्यार मनशाच्या दोळ्या भितर कितें आसा, मनशाच्या दोळ्यान कितें कितें आसा, तेजी रचणूक कशी आसा, तो खंय आसा, कितें आसा ताज्या भितर, हेजें गिन्यान जें आसा तें आमकां पळोवंक गेल्यार जैवशास्त्र बऱ्या तरेन सांगता. पण तेज्या भितर एक लेन्स जी आसता, भिंग जी आसता, ती भिंग कशी काम करता. खुबश्या वेळार आमी पळयलां की भुरग्यांक लोकांक सारकें दिसना आनी जेन्ना तें दिसना, दृश्टी सारकी नासता तेन्ना कितें वापरप, जशें हांवें आतां वापरलेलें आसा. जेन्ना हांव लेन्स वापरता म्हळ्यार भिंग वापरता, म्हाका एक तरेन बऱ्या तरेन दिसोंक शकता. आतां हें कित्याक लागून शक्य जालें? दोनी लोकांच्या संशोधना लागून, दोनी शास्त्रांच्या संशोधना लागून. जशें की आमी पळयलां जैवशास्त्राचें संशोधन आनी ताज्या भायर तितूर भौतिकशास्त्राचें संशोधन. म्हणजे एक खंय तरी जेन्ना आमकां खंय तरी एक अशें दिसता की हांगा अडचण येयल्ली आसा आनी ती सुदारपा जाय, तें सुदारपाचें जें काम आसा तें भौतिकशास्त्र बऱ्या तरेन करता. आनी अशेच खुबशे विशय आसतले, खुबशे घटक आसतले जे आमी जर भौतिकशास्त्रान पळयले ना जीवशास्त्रान पळयले जाल्यार तेजो संबंद, लागींचो संबंद हो भौतिकशास्त्रा कडेन दिसून येतलो. तशेंच जर कानाचें कार्य, कान हो जो आमचो आसा तो कसो काम करता हें जर आमकां समजपा जाय जाल्यार तेच्या लागून आमकां भौतिकशास्त्राचो खूब लागींचो संबंद जाय पडटा. कार्य तरंग प्रसारणां म्हणजे जी ल्हारां आसा ती कशे तरेन प्रसार जावन आमच्या कानाक बसता आनी खंयचे सिद्धांत तेका लागता, भौतिकशास्त्रांतले सिद्धांत लागता, ताज्या लागून लोकांक आयकोंक येता. हे जेन्ना भुरग्यांक समजतले तेन्ना ते बऱ्या तरेन समजतले की हो जो जैवशास्त्र विशय जो आमी घेतला तो फक्त विशय एकोडी ना, बट तो भौतिकशास्त्रा कडेन संबंदीत आसा. अशी कितकीशीं उदाहरणां तुमकां मेळटली जी आमी पयलीं पासून जे शिकयता पूर्व माध्यमिकाच्यान, म्हणजे 6वी क्लासींतल्यान, तितूर 6व्या वर्गांतल्यान आमी जी शिकयता तितूर आमकां हें दिसून येतलें की जैवशास्त्र आनी भौतिकशास्त्र हाज्या मदीं भरपूरसो संबंद जावन गेल्लो आसा. आतां आमी हें पयलें विज्ञाना भितरूनच कितें संबंद आहा तो, म्हळ्यारूच जैवशास्त्राचो संबंद रसायनशास्त्रा कडेन कितें आसा तसोच जैवशास्त्राचो संबंध हो भौतिकशास्त्रा कडेन कितें आसा. आतां आमी पळोवया फुडाराक की हो जैवशास्त्र आसा तेजो संबंद आपल्या पेक्षा भायल्या विशयां कडेन कसो आसा, म्हळ्यारूच तेजो संबंद गणिता कडेन कसो आसा, तेजो संबंद समाजशास्त्रा कडेन कसो आसा, भाशे कडेन कसो आसा, पर्यावरणा कडेन कसो आसा, हें आमी आतां जाणून घेवया. सुवातीक पळोवया गणिता कडेन संबंद, की विज्ञान आनी गणित हे एकाच हातीचे दोन बोटां. ओके, म्हळ्यारूच विज्ञान जंय आसा थंय गणितूय मेळटलें आनी विज्ञानान जैवशास्त्र हो एक सामको मुखेल मुद्दो जावन आसा. जैवशास्त्र हो मुखेल विशय जावन आसा आनी ताज्या लागून आमकां अशें लक्षांत येतलें की जैव संशोधनांत गणितशास्त्राचो उपेग म्हायती विश्लेशण, सांख्यिकी आनी संभाव्यत्व हांच्या खातीर करता. म्हळ्यारूच एक खंयचोय जर आमचे कडेन एक डेटा आसा आनी तो आमकां जर प्रोसेस करपा जाय आनी जर विश्लेशण करपा जाय त्या वेळार कोण आमकां मदतीक येता तो म्हळ्यार गणित हो विशय. गणित विशय ना जाल्यार आमकां विश्लेशण करपाक मेळचें ना आनी हें जर विश्लेशण केलें ना जाल्यार आमकां समजचें ना की कितें आसा तितूर, कितें तें वायट जाल्लें आसा, तेज्या लागून आमकां हो प्रकार घडटा. आनी तें जर समजतलें जाल्यार
जैवशास्त्र आणि गणित हेजो लागींचो संबंध समजपाची गरज आसा. तशेंच जर आमी पळोवंक गेले जाल्यार अनुवांशीक वारसाक मेंडलियन प्रमाणान ते समजून घेवपा खातीर माप प्रमाण महत्वाचे आसता. तशेंच गणितीय प्रतिरूपण लोकसंख्येची वाड, रोगजंतुशास्त्र आणि पर्यावरणीय परस्पर क्रिया हांचो अभ्यास करपाकूय हो मदत करता. गणित हो असो विशय आसा की तो फक्त आमकां एक कितें सोल्युशनां हाडपाक तितको मर्यादीत ना. तो आमी जर पळयलो जाल्यार तो जैवशास्त्राकूय तितक्याच नजरेन मदत करता. आतां आमी एक देखीक पळोवया ताजें NCERT कडल्यान वर्ग 10वीचो अध्याय अनुवांशिकता आनी उत्क्रांती. हो जेन्ना आमी 10वीक धडो घेता तेन्ना आमकां भुरग्यांक दाखोवन दिवपा जाय की हेज्या मदीं आमकां गणित आनी जैवशास्त्र हांचो लागींचो संबंध आसा म्हण. कारण गणित जर ना जाल्यार जैवशास्त्र थंय कांय करपाक शकना. जशें मेंडेल हाच्या वारसा हक्काच्या नेमान संभाव्यता आनी प्रमाण हांचो आस्पाव जाता. देखीक आमी रिसेसिव्ह आनी डॉमिनंट ट्रेट म्हणटा ताका 3:1 प्रबल अवरोही. प्रबल म्हणजे डॉमिनंट आनी अवरोही म्हणजे रिसेसिव्ह ट्रेट. हे जर आमकां वळखप कळपा जाय तेजो कितको रेशो आसा, कितको प्रमाण आसा हें जर समजपा जाय जाल्यार आमकां हांगा गणिताचे मदत जाय पडटा. गणित जो विशय समजलेलो ना भुरग्याक जाल्यार ताका जैवशास्त्रूय समजचो ना. तशेंच आनी एक उदाहरण म्हटल्यार वर्ग 9वींतलें. हांगा अध्याय जावन आसा जिवीत प्रकारांची विविधताय. जेन्ना आमी पळयता की खंयचो एक जिवीत प्रकार आसा ताका नामकरण केल्लें आसा, ताका एक पद्दत वापरलेली आसा, ताका म्हणटा आमी द्विपदी नामकरण पद्दत, बायनॉमियल नॉमेनक्लेचर. आनी शास्त्रीय तरेन ताका नांवां दिल्लीं आसा. अशें कित्याक केल्लें आसा? अशें केल्यार सगळे कडेन एक समानता उरतली. नाजाल्यार भारतान जें दिसता ताकाच अमेरिकेनूय एक दुसरें नांव येवं पडटा. तेज्या लागून कितें जाल्लें आसा की एक समान पद्दत जी आमी तयार केल्ली आसा ताका आमी बायनॉमियल नॉमेनक्लेचर म्हणटा, म्हळ्यारूच द्विपदी नामकरण पद्दत. आनी तितूर आमी 2 सामको वर्डांचो यूज करता. तो म्हळ्यार जिनस आनी स्पिसीस. आनी हाचो खुबश्या टायमार आस्पाव गणितीक वर्गीकरणा कडेन आसा. आनी हे गणिताच्या संबंदा लागूनच आमकां शक्य जाल्लें आसा. तें जर नाशिल्लें जाल्यार आमकां हें नामकरण करपाक सुद्दां मुश्कील जातलें आशिल्लें. आतां आमी पळोवया की हो जैवशास्त्राचो संबंध भाशा कडेन कसो आसा तो. भाशा म्हटले की सगळ्यांच्या मनान येता की आमी जी उलयता ती भाशा. आनी तुमचेच लक्षान येतलें की हांगा तुमकां एक प्रश्नूय पडला आसतलो की जैवशास्त्रूय म्हणटा आनी आमी भाशा म्हणटा. जैवशास्त्र आनी भाशा ही दोनी एक समान आसा काय? कारण खुबश्या टायमार आमी भाशेक कमी लेखता आनी जैवशास्त्राक आमी मोठो दर्जो दिता. पण हें चुकीचें आसा. जर भाशाच ना जाल्यार जैवशास्त्राचो कांय फायदोच ना. जैवशास्त्र हें आमकां खंयच बरयल्लें दिसचें नासलें. म्हणूच म्हणटा की भाशा हे जैवशास्त्राक बऱ्या तरेन कितें आसा तें दाखोवन जगाक दिवपाक मदत करता. जोडप जेन्ना भाशा आमी जोडटा जीवशास्त्रा वांगडा तेन्ना आमकां अश्यो ज्यो भाशेंतल्यो जटील परिभाशा आसा जश्यो की फोटोसिंथेसीस आसा, मायटोकॉन्ड्रिया, होमोसॅपियन आसा हांचो बऱ्या तरेन अर्थ कळटा. जर भाशाच नाशिल्ली जाल्यार ह्यो ज्यो आमी टर्मिनॉलॉजी म्हणटा, परिभाशा ज्यो आसा फुडाराक आमच्या केन्नाच फुडें येवच्यो नासल्यो. आनी त्यो येयल्या कित्याक? त्यो येयला हाज्या लागून कारण जैवशास्त्रान आमी भरगच्चो असो भाशेचो उपयोग करता. शास्त्रीय ग्रंथ जर आमी खंयचे ओपन करून पळयले, तशेंच संशोधन निबंध पळयले, पाठ्यपुस्तकां जर समजून घेवपाक जाय जाल्यार सामकें गरजेचें म्हणून कितें आसा तें म्हळ्यार भाशेची कुशळटाय. भाशा जर आमकां कळना जाल्यार आमी शास्त्रीय ग्रंथूय वाचूंक शकना, संशोधन निबंधूय वाचूंक शकना आनी पाठ्यपुस्तकांय समजूंक शकना. आनी हें जेन्ना आमकां समजचें ना तेन्ना आमकां शास्त्रीय गिन्यानूय येवचें ना. आनी शास्त्रीय गिन्यान जर बऱ्या तरेन समजपा जाय जाल्यार सामकें गरजेचें म्हणून जें कितें आसा तें म्हणजे भाशेची कुशळटाय. अहवाल बरोवपाक लायलो, चर्चा करपाक जाय आनी सादरीकरण करपाक जाय. ज्या जाग्यार जैवीक विचारांचो स्पश्ट संवाद करपाक गरजेचें आसा त्या जाग्यार आमकां अशें दिसून येतलें की भाशा सामकी गरजेची. भाशा जर सारकी वापरली ना जाल्यार भुरग्यांक कितें आसा तें समजचें ना. आनी आतां जर NEP म्हणटात की आमी जी भाशा आसा ती भुरग्यांक समजता असली वापरपाची. आनी म्हणून खाशेले काळान
हे भाशा आनी कसो तेजो जैवशास्त्रा कडेन संबंध आसा हे भुरग्यांक समजपाची खूब गरज आसा. खुबश्यो ज्यो टर्मिनॉलॉजीस आसा ज्यो आमी विज्ञानान आसा ज्यो म्हणटा त्यो आपल्या प्रादेशीक भाशेन कन्वर्ट जावपाची गरज आसा, ट्रान्सलेशन जावपाची गरज आसा. जा लागून भुरग्याक ती भाशा बऱ्या तरेन समजतली. हांगा जेन्ना आमी भाशा म्हणटा तेन्ना फक्त आमच्या तकलेन इंग्लीश हो एकूच भाशा येवपा जायना. सगळ्यो ज्यो रिजनल लँग्वेजीस आसा त्यो तितक्योच गरजेच्यो आसा आनी त्यो तो विशय बऱ्या तरेन त्या जाग्या वयल्या भुरग्यांक समजपाक मदत करता. देखीक जर पळयलें जाल्यार शास्त्रीय परिभाशा जर पळयली जाल्यार 11वेचो आमी एक धडो घेवया जैव अणू. हितूर एन्झायम हो जर एक एन्झायम म्हणून ही परिभाशा जर आमकां समजपा जाय जाल्यार ताजो अर्थ समजतलो जाल्यार आमकां भाशेची सामकी गरज आसा. तशेंच एमिलेजान स्टार्चाचें विघटन सारकिल्ल्यो जैवीक प्रक्रिया समजून घेवपाक मदत करता. वदळूत आमी पळयल्लें की रसायनशास्त्राचो संबंध कितें आयलो. तितून जें कितें घडलां तें आमकां बरोवपा जाय आनी लोकांच्या नजरेक हाडपा जाय जाल्यार तितून कोण आमकां हातभार लायता ती म्हळ्यार भाशा. जर सोंपच तरेन बरयल्ली आसा जाल्यार बऱ्या तरेन आमकां समजता. तशेंच वाचन आनी समजून घेवप. जिवीत प्रक्रिया हो 10वेच्या वर्गान एक धडो आसा. तितून विद्यार्थी एरोबीक विरुद्ध एनएरोबीक आनी ते समजून घेवपाक सामकें गरजेचें आसा की ती भाशा कळप नाल्यार वेगळोच अर्थ तेका येवंक शकता. आनी ताज्या लागून भाशा ही सदांच जैवशास्त्राक निगडीत उरतली. ताजो संबंध हो आमकां प्रत्येक वेळार दिसून येतलो. तशेंच जर कितें नवें पळयलें आनी जर आमकां एक कितें लेखन करपा जाय शास्त्रीय लेखन जाल्यार कोण आमकां मदत करता ती म्हळ्यार भाशा. जर ते आमी बरोवंकूच शकले ना दुसऱ्यांक सांगूंकूच शकले ना जाल्यार तें जें गिन्यान आमकां मेळ्ळें आसा नवें गिन्यानूय आसूं शकता तें कोणाकूच समजचें ना. जर आमी धरलें की लॅबांतली क्रिया एक करता आमी एक एक्सपेरिमेंटेशन आमी करता म्हळ्यारूच सपोज कांद्याच्या पेशींचें निरीक्षण करचें आनी सोद नोंद करप. म्हळ्यारूच भुरग्यांक आमी एक कांदो दिला आनी तेज्या पेशींचें तांकां निरीक्षण करपाक लायलां आनी तांकां कितें दिसता हें विचारलां. तें जेन्ना आमी विचारता तांकां तेन्ना तांकां तें एक तरी ते तोंडान सांगूंक शकता नाजाल्यार ते बरोवन सांगूंक शकता की तांकां कितें दिसता तेज्या भितर कितें आसा. हें जेन्ना आमकां खंय तरी वाचूंक मेळटा नाल्यार आमी केन्ना लोकांक सांगता जी सगळी प्रक्रिया आसा वाचपाची सांगपाची हेजो निगडीत संबंध जो आसा तो म्हळ्यार भाशे वांगडा. जितकी बरी भाशा आसतली तितक्या बऱ्या तरेन आमकां ती समजतली. म्हणून भाशा आनी जैवशास्त्र हो एका वांगडा बरोबर चलता. तशेंच निरीक्षणा पद्दती आनी निश्कर्श हांचे संरक्षीत बरोवप प्रोत्साहन दिता. म्हणजे निरीक्षणां पद्दत आनी निश्कर्श काडप हें जेन्ना आमकां करपा जाय तेन्ना निश्कर्श खंयचोय काडपा जाय जाल्यार आमकां कितें समजतलें की भाशेचो प्रामुख्यान थंय गरज आसा. जर भाशा ना जाल्यार हें जावंक शकना. आतां आमी पळोवया की ह्या भाशेचो पर्यावरण विज्ञाना कडेन कितें संबंध जावन आसा. जेन्ना आमी पळोवया ह्या जैवशास्त्राचो पर्यावरण विज्ञाना कडेन कितें संबंध जावन येता. जशें सुवातीकूच म्हळेलें की पर्यावरण आनी जैवविविधताय पर्यावरण आनी जैवशास्त्र हो एकामेका वांगडा चलता. जैवशास्त्र जेन्ना आमी म्हणटा तो पर्यावरण नाल्यार आमच्या वाठाराच्या निगडीत आसता आनी पर्यावरणूय हो आमच्या निगडीतूच आशिल्लो विशय जावन आसा. म्हणून जैवविज्ञान आनी पर्यावरण हे एकामेका बरोबर चलता. जैवविविधताय संवर्धन हवामान बदल ह्या विशयांत जीवशास्त्र आनी पर्यावरणशास्त्र हांचो लागींचो संबंध जावन आसा. जर भुरग्यांक हवामान बदला बद्दल कळपा जाय जाल्यार ताका पर्यावरणाचें गिन्यान आसपा जाय. ताज्या भायर ताका जैवविज्ञानाचें बी गिन्यान आसपा जाय. तें जर आसलें जाल्यारूच तो हवामानान कितें बदल जाला हाच्या बद्दल जाणून घेवंक शकता. ताज्या भायर हे हवामान बदल कशें जाता आनी ते आमी कशें जावपाक दिवपा जायना हें जर आमकां करपा जाय ते जर उपाय जर आमकां काडपा जाय जाल्यारूय पर्यावरण विज्ञाना वांगडा जैवविज्ञानाची गरज जावन येता. पर्यावरण यंत्रणा प्रदूशण आनी टिकाऊपण हांच्या अभ्यासांत जैवीक आनी पर्यावरणीय नदर एकठांय करता. म्हळ्यारूच जेन्ना जेन्ना आमकां खंय तरी अशें दिसून येता की प्रदूशण वाडलां पण तें आमकां कशें कळटा. तेजो एक मार्ग जो आसा जो लेवल आसा तो कोणें थरयल्लो आसा तो म्हळ्यार जैवविज्ञानान. संशोधनां करून अशेंच प्रमाण थरयल्लें आसा ज्या प्रमाणाच्या वयर गेले जाल्यार आमी म्हणटा की हांगा प्रदूशण जालां.
जशें आमी आजकाल म्हणटा की दिल्ली खूबच प्रदूशण जाल्लें आहा. सो आमकां कशें कळटा, एक प्रमाण आसा, त्या प्रमाणाचें जेन्ना वयर वता तेन्ना आमी म्हणटा की हांगा हे राज्य आहा तें प्रदूशीत जाल्लें आसा, ही सिटी आसा ती प्रदूशीत जाल्ली आसा. म्हणून पर्यावरण आनी जैवशास्त्र हेजो लागींचो संबंद आसा. तशेंच सैमाचेर मनशाचो परिणाम आनी पर्यावरण धोरण हे अभ्यासाचे मुखेल मुद्दे जावन आसा. मनशाचो सैमाचेर परिणाम आजकाल कितक्योशो गोश्टी आमी करता, तेज्या लागून तुमकां दिसतलें की सैमाचेर मनशान खूबसो एक परिणाम केल्लो आसा. आनी एक कितें बऱ्या तरेन आमी करून हो सैमाचेर जो परिणाम जाल्लो आसा तो कमी करूंक शकता. हे जर आमकां एक बऱ्या तरेन विद्यार्थ्यां मदीं रुजोवपा जाय जाल्यार भुरग्यांक पर्यावरण विज्ञान आनी जैवशास्त्र हे बऱ्या तरेन समजपाचें पडटलें. जो भुरगो पर्यावरण विज्ञाना कडेन रूच घेता तेका जैव विज्ञान तितक्याच बऱ्या तरेन समजपाची गरज आसा. आनी परतें जर पळयलें जाल्यार तें बी खरेंच. म्हळ्यार जैव विज्ञान जर बऱ्या तरेन कळ्ळें जाल्यार पर्यावरण विज्ञानूय बऱ्या तरेन तेका कळोंक शकता. देखीक जर आमी एक पळयलें जाल्यार 10वेच्या वर्गांत अध्याय आमचें पर्यावरण. एक तुमकां हांगा नमूद करूंक सोदता हांव की ही जी सगळी तुमी जी देखीक पळयला ती हांवें माध्यमीक पावंड्या वयली घातलेली आहा. ती कित्याक लागून घातलेली आहा, कारण आमकां समजपा जाय, आमी समजपा जाय की जें आमी शिकता तितून ह्या विशयांचो संबंध आसा. म्हणून हे बऱ्या तरेन कळपा लागून तुमकां ही देखीक घातलेली आसा. म्हळ्यार 10वेच्या वर्गांत जेन्ना हांव शिकता तेन्ना तुमकां समजपा जाय की हांव सायन्स हो विशय आसा, विज्ञान हो विशय आसा, तितून फक्त विज्ञानूच शिकना, ताज्या भायर हांव तेजो संबंध भाशे वांगडा पळयता, हांव तेजो संबंध गणिता वांगडा पळयता, हांव तेजो संबंध पर्यावरणा वांगडा पळयता. ताज्या लागून ही देख घातलेली आसा. जैवीक आनी पर्यावरणीय संकल्पनाचो वापर करून अन्न साखळी, फूड चेन, ट्रॉफीक पातळी म्हळ्यार ट्रॉफीक लेवल आनी पर्यावरणीय समतोल हांचेर भासाभास करपा येता. हे सामकें गरजेचें आसा. जेन्ना आमी जैवीक आनी पर्यावरण संकल्पना एकत्र वापरता तेन्नाच हे विशय जे आसा ते सुटाव जाता, भुरग्यांक बऱ्या तरेन समजपाक लागता. अन्न साखळी, जेन्ना आमी पर्यावरणाक तेका बऱ्या तरेन संबंध जोडटलो तेन्नाच त्या भुरग्याक हो अन्न साखळी म्हणजे फूड चेन म्हळ्यार कितें तें कळटलें. तशेंच ट्रॉफीक पातळी, ट्रॉफिकल लेवल्स हे कितें आसा तें समजतलें. आनी हे जर करतले जाल्यार आमकां पर्यावरणाक जैवशास्त्रांक मदीं घेवन येवपाचो पडटलो. आनी जेन्ना जैवशास्त्र शिकयता आनी आमी जर सपोज जैवशास्त्रान भुरग्यांक अन्न साखळी शिकयता तेन्ना आमकां पर्यावरणाचो विशय तेका जोडपाचो पडटलो. अशें जेन्ना आमी जोडून शिकयता तेन्ना भुरग्यांच्या मदीं एक भावना निर्माण जाता की आमी जें शिकता तें फक्त जैवशास्त्रूच न्ही, आमी जें शिकता तें फक्त त्या पुरतेंच त्या विशयाक निगडीत आसा अशें न्ही, पण ते दुसऱ्या विशयाक तितकेच निगडीत आसा. आनी एक आपुलकीची भावना दुसऱ्या विशया बद्दलूय निर्माण जातली आनी दुसरे विशयूय तितकेच आत्मीयतेन तितक्याच उमेदीन आमकां शिकपा जाय ही एक समज भुरग्यां मदीं तयार जातली. आनी ते तयार जावपाची सामकी गरज आजकाल आसा. भुगोला कडेन संबंद. सुवातेकूच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां हांगा की जेन्ना आमी भुगोल म्हणटा, आतां भुगोल हो तसो पळोवंक गेल्यार एक शास्त्रीय गिन्यानूच जाल्लो आसा. तितून आमी जेन्ना भुगोल म्हणटा तेन्ना खुबश्यो भुगोलांतल्यो गोश्टीच आमकां जैवशास्त्रा कडेन निगडीत आसा अशें समजून येतलें. भोंवतालच्या जगान कितें चालू आसा आनी ताचो कितें परिणाम आमच्या धर्तेर जावं येता हें जर समजपा जाय जाल्यार जैवशास्त्रा वांगडाच भुगोला कडेन संबंद दवरून शिकपाची गरज आसा. भुगोला कडेन जर आमी संबंद दवरिना जाल्यार आमकां हें केन्नाच समजपाचें ना. जशें की जीव जंतूचें वितरण, जिवांचेर हवामानाचो प्रभाव आनी पर्यावरण यंत्रणेची गतीशीलताय समजून घेवपाक भूगोल मदत करता. हवामानाचे प्रभाव म्हटले की म्हाका एक हांगा देख तुमकां दिवपाक सोदता ती अशी की आमी हवामान हाज्या बद्दल भुगोलान शिकता, तशेंच हवामान हेज्या बद्दल आमी जैवशास्त्रानूय शिकता. बट जेन्ना दोनी मदीं शिकता तेन्ना भुरग्यांक खुबश्या टायमार तें समजत ना. भुरगो समजता की भुगोलांतलो हवामान हो विशय वेगळोच आनी जैवशास्त्रांतलो हवामान विशय हो कितें तरी वेगळोच आसा. तांकां एक समग्र नजर दिवपा जाय की हे दोनी हवामान जेन्ना आमी म्हणटा भुगोलान म्हणटा नाल्यार आमी जैवशास्त्रान म्हणटा हे दोनी एकूच
हो जेन्ना तांकां एक विशय समजतलो तेन्ना भुरग्यां मदीं एक उमेद तयार जातली. भुरग्यांक कळटलें की आमी जे सगळे ह्या माध्यमीक पावंड्यार शिकता हे एकामेकाक संबंद धरून आसा. अशें जावंक शकना की फक्त म्हाका उमेद आसा म्हणून फक्त हांव शास्त्रीय गिन्यानूच शिकतलो. हांव ताज्या भायर भुगोलूय शिकपा जाय. हांव ताज्या भायर शास्त्रीय गिन्यान समजतलें जाल्यार म्हाका भाशा कळपा जाय. शास्त्रीय गिन्यान समजतलें म्हाका गणितूय कळपा जाय. असो एक संबंद भुरग्यां मदीं भुरग्यांक विचारान घालून तयार करपाची गरज आसा. खुबश्या टायमार शिक्षकूय अशे रावता की ते हवामान हेजो जो एक डेफिनेशन आसा ते भुगोलान वेगळें सांगता आनी शास्त्रीय प्रक्रियेन ते वेगळेंच सांगता. अशें जाल्ल्या कारणान भुरगो हो सदांच कन्फ्युजनान उरता की कितें हें, आनी ताका अशी समज निर्माण जाता की हवामान हेजो भुगोलान वेगळोच अर्थ आसा आनी तें कितें वेगळेंच. आनी जेन्ना आमी शास्त्रीय पावंड्यार पळयता ताका तेन्ना हवामान हो कितें सामको वेगळोच, म्हणजे दोगांचे कांय संबंद ना अशें तेज्या नजरेक येता. अशें करनासतना भुरग्यांक जर आमी एकामेकाचे संबंद जर समजयले जाल्यार ताका समजतलें की हे दोनी एकूच, आनी तो बऱ्या तरेन बऱ्या उमेदीन हो जैवशास्त्र आसूं नाल्यार आनी रसायनशास्त्र आसूं तो बऱ्या तरेन तो शिकोवंक शकता. मातयेचें शास्त्र, उदकाचें चक्र, सैमीक आपत्ती हांचे संकल्पनेचे जैवीक परिणाम जाता. आनी हे जर समजपा जाय जाल्यार आमकां भुगोला कडेन संबंद दवरल्यार कळटलें. भुगोल जर ना जाल्यार मातयेचें शास्त्र केन्नाच समजचें ना, उदकाचें चक्र केन्नाच समजचें ना. आमी म्हणटा की जैवशास्त्रान आमकां उदकाचें चक्र हें शिकपाचें आसा, पण जर आमकां भुगोलूच कळना, खंयचो खंड आसा तोच खबर ना, जाल्यार आमी ताज्या जैवशास्त्राचे भितून तें शिकोवन कांय अर्थ उरना ताका. म्हणून भूगोल आनी जैवशास्त्र हे बरोबर शिकपाची गरज आसा. शेतकी आनी पर्यावरणीय अभ्यासाय दोनूय विशय एकठांय करपाची सामकी गरज आसा. आमी आतां खुबश्या फावटी म्हणटा की भारत हो शेतकीय प्रधान देश आसा आनी शेती जर बरी जावपा जाय जाल्यार ताका कितें कितें पोशक तत्वां दिवपा जाय, ताका कितें कितें फर्टिलायझर घालपा जाय, हें जर तेजें गिन्यान जर आमकां आसपा जाय जाल्यार तेज्या लागून आमकां भुगोलाची सामकी गरज आसा. तो खंयच्या वाठारान आसा, तो खंयच्या पर्यावरणान आमी यूज करूंक सोदता, खंयच्या पर्यावरणान आमी तेजो वापर करूंक सोदता, हें कळपाची सामकी गरज आसा. आनी शेतकी आनी पर्यावरण हे जर विशय आसा तितून जैवशास्त्र आनी भूगोल हेंचो एकामेका वांगडा सामको घटेलो संबंद असो दिसता. कारण जे जे शेतकीचे प्रश्न आसा तेजी जर उतरां मेळटली जाल्यार आमकां भुगोला कडेन संबंद करूनच जैवशास्त्र तेजे एक कितें निदान लोकां फुडें हाडूंक शकता. नाजाल्यार शेतकी हे अशेंच उरपाक शकता. पारंपारीक शेती जी आशिल्ली ती आतां खुबश्या लोकांनी बंद केल्ली आसा आनी मॉडर्नायज फार्मिंगा कडेन येयल्ली आसा. आनी तितूर जर आमी पळयतले जाल्यार हे कित्याक लागून शक्य जाल्लें आसा, बऱ्या तरेचे आतां आमकां पीक मेळटा, हे सगळें शक्य जाल्लें आसा कारण भूगोल आनी जैवशास्त्र हेंच्यांनी एकामेका वांगडा वावरोन एक बऱ्या तरेचे शेती करपाचे इन्स्ट्रुमेंट्स तशेंच एक पीक तयार केल्लें आसा, जेंकां उदकाचो म्हणजे फ्लडिंगाचो कांय प्रॉब्लेम जायना, तांकां पेस्टांचो कांय प्रॉब्लेम जायना आनी ताज्या लागून एक बऱ्या तरेचें पीक शेतकऱ्यांक घेवपाक मदत जाता. आनी हें सगळें शक्य जालां तें म्हळ्यार भूगोल आनी जैवशास्त्राच्या संबंदा लागून. देखीक जर पळयलें जाल्यार आमच्या 9वेच्या वर्गांतल्या विशयांनूच हे आमी जुळवण करूं शकता. सैमीक वनस्पत आनी वन्यजीव म्हणून एक अध्याय आसा, तितून रानां, वाळवंट आनी उदकांतल्या पर्यावरण यंत्रणेचो वर्गीकरण हवामान आनी भूगोल हांचेर आदारून हो विशय जावन आसा. तितून आमकां भुरग्यांक वाळवंट, रानां आनी उदकां ही एकामेकाक कशी एकमेकाक संबंद आहा तेंचो हें समजोन जर आमी घेतले जाल्यार आमी खुबश्या तरेन बऱ्या तरेन ही सृश्टी जी आसा, हो पर्यावरण जो आसा तो तेज्या भितर आमी समतोल घडोवन हाडूंक शकता. तशेंच 10व्या वर्गान अध्याय सैमीक संपत्तीचें वेवस्थापन हातून रानांचें संवर्धन, उदक एकठांय करप आनी प्रदूशण नियंत्रण रणनितीचेर भासाभास करपा येतली. हे जेन्ना आमी अशी ज्यो कार्यक्रम भितर मदीं करतले, अशी जर कार्यावळ आमी भुरग्यां मदीं जर घडोवन हाडटले त्या टायमार भुरग्यांक समजतलें की रानां संवर्धन, उदक एकठांय करप
हे फक्त जैवशास्त्र वाचले म्हणून समजचें ना, ताका भूगोलाच्या गिन्यानाची गरज आसा. आनी अशें करून भुरगे बऱ्या तरेन भूगोल आनी जैवशास्त्र हांच्या मदीं संबंध जोडूंक शकतले. आतां आमी पळोवया समाजशास्त्रा कडेन जैवशास्त्राचो कितें संबंध आहा. जेन्ना आमी समाजशास्त्र म्हणटा तो आतां फक्त एकूच म्हळ्यार इतिहासाकूच असो संबंध जावन उरना. ताजो संबंध अर्थशास्त्रा कडेन आसा, ताजो संबंध राजकीय शास्त्रा कडेन आसा, तशेंच समाजशास्त्रा कडेन आसा. तुमी आतां म्हणटले कशें? सो तेच आमी आतां जाणून घेवपाचें आसा. जैवशास्त्र हो शास्त्रीय विशय जावन गेलो आनी तो समाजशास्त्रा कडेन कसो म्हणून निगडीत आसा हो तुमच्या सगळ्यांच्या तकलेन एक प्रश्न उरतलो. पण तुमकां अशें समजून येतलें की हालींच जी महामारी जाल्ली कोविड-19 आनी तेन्ना वॅक्सीन जो तयार जाल्लो हो कोणें तयार केला, ही लस कशी तयार जाली. ही लस जर आमी पळयली जाल्यार ती तयार जाली आमचे कडेन आशिल्ल्या इतिहासा लागून. हांगा इतिहासान सामको मोलाचो वांटो ठरोवन दिल्लो आसा. जर तो इतिहास जर नाशिल्लो जाल्यार आमकां ही लस इतक्या कमी वेळान लोकां फुडल्यान हाडपाक शक्य नाशिल्ली. जर जैवीक सोदांचो इतिहास जर पळयलो, जसो देखीक डार्विनाचो सिद्धांत जो आसा, तितून ऐतिहासीक घडणुकांचे आनी सामाजीक बदलांक जोडिल्लो आसा. जर आमी डार्विन सिद्धांत म्हणटा तो ऐतिहासीक घडणुकां कडेन आनी सामाजीक बदलां कडेन जोडिल्लो आसा. जेन्ना कोणी डार्विन सिद्धांत समजलेलो आसा तो समजलेकीर इतिहासीक घडणुकां आनी सामाजीक बदलांक तो निगडीत आसा. ताज्या लागूनच हे बदल घडिल्ले आसा. तशेंच जीवशास्त्र आर्थीक उपेगात शेतकी, जैव तंत्रज्ञान, वखदां उद्देग हांचो आस्पाव जाता. एक सादे देख म्हटल्यार तितूर घेवपाक जाय आमी, ती म्हळ्यार रोगांची. एक खंयचो जर रोग आसा तो असो तेज्या रोगांचें निवारण आमी करूंक शकना. तेजो जर उपाय काडटले तेजेर जाल्यार आमकां तेजो इतिहास खबर आसपाची सामकी गरजेची आसा. इतिहास जर खबर ना जाल्यार हो रोग कसो तो बऱ्या तरेन रोग आमी क्युअर करूंक शकता, कशें तेजे आमी उपाय काडूंक शकता हें केन्नाच समजचें ना. आनी ताज्या लागून जैवशास्त्र आनी समाजशास्त्र हे एकामेका वांगडा चलपाची गरज आसा. अशें तुमचे केसचे धडे जे आसा तातूंत इतिहास बरयल्लो गेल्लो आसा आनी त्या इतिहासांतल्यानूच आमकां बऱ्या तरेन जैवशास्त्राची नवे इन्वेन्शन जे आसा ते लोकां फुडें आयिल्ले आसा. ते जावं बल्ब, ना जाल्यार आतांचो LED बल्ब, ना जाल्यार आमी पळयता ते म्हळ्यार शेती प्रक्रियेन जाल्ल्यो सुदारणा, ह्यो सगळ्यो शक्य आसा ते म्हळ्यार इतिहास जेंच्यांनी अभ्यासकला त्या इतिहास अभ्यासूनच हे सगळें शक्य जाल्लें आसा. भौशीक भलायकी धोरणां, जैवनीती आनी टिकाऊ उदरगत हांचे वरवीं जीवशास्त्राचो राजकीय शास्त्र आनी समाजशास्त्र हांचे कडेन संबंध जोडटा. जेन्ना आमी धोरणां म्हणटा, भौशीक भलायकी धोरणां, तशेंच सस्टेनेबिलिटी म्हणून वर्ड जेन्ना येता, जैवनीती म्हणून येता, हे सगळे जेन्ना आमी एक विशय हाताळटा तेन्ना फक्त जैवशास्त्राचोच असो विशय नासतना तो राजकीय शास्त्रा कडेन निगडीत आसा, तसोच समाजशास्त्रा कडेन ताजो संबंध आसा. आनी ते जर भुरग्यांक समजले जाल्यार भुरगे बऱ्या तरेन हो विशय समजोंक शकता. देखीक NCERT कडल्यान 10वेच्या वर्गान एक अध्याय आसा, अनुवांशिकता आनी उत्क्रांती. हातूंत चार्ल्स डार्विन हाच्या उत्क्रांती सिद्धांताचे आनी तातूंतल्यान मनशाच्या उत्पत्ती विशीं समजुतीचे कसो बदल जाला हाचेर भासाभास भुरग्यांक करपाक लावपाक जाय. अशी जर भुरग्यांक मदीं भासाभास करपाक लायली तेन्ना भुरग्यांक समजून येतलें की ह्या उत्क्रांती सिद्धांताचो फक्त जैवशास्त्रानूच न्ही, पण आमी जशें म्हणटा की समाजशास्त्र जो ताकाय संबंध जावन आसा. जर जेन्ना ही भासाभास करतले तेन्ना भुरग्यांक अशी जेन्ना उपक्रम आमी राबयतले तेन्ना भुरगे समजतले की हे जो उपाय आसा, हेजे जे आन्सर आसा ते फक्त जैवशास्त्रच दिवंक शकना, पण हाजें उत्तर जर जाय जाल्यार आमकां ताज्या बरोबर समाजशास्त्रूय समजपाची गरज आसा. हे भुरग्यांच्या फुडल्यान तांकां संबंध जोडपाक बरें जातलें. तशेंच 9वेचो अध्याय जर घेतलो, आमी कित्याक दुयेंत पडटा, भौशीक भलायकी धोरणां, रोग नियंत्रण कार्यावळी आनी भलायकेचेर सामाजीक घटकांचो परिणाम हो स्पश्ट करता. जेन्ना आमी कित्याक दुयेंत पडटा हे जेन्ना आमी एक आमकां प्रश्न पडटा तेन्ना हितून खुबश्या वेळार भौशीक भलायकी धोरणां म्हणजे धोरणां आमची कशी आसपा जाय, जाच्या लागून लोक जर दुयेंत पडले जाल्यार कितें जावंक शकता
आनी जर लोक दुयेंत पडपा जायना जाल्यार कितें कितें धोरणां आमची आसपा जाय ताज्या लागून हाजे संबंध जुडटा आनी अशें जेन्ना जुडटा तेन्ना तुमी पळयतले की हो जैवशास्त्र जो आहा तो फक्त तितक्यात पुरतो न्ही पण तो समाजशास्त्रा कडेन बी तितलोच निगडीत आसा. रोग नियंत्रण कार्यावळी आनी भलायकेचेर सामाजीक घटकांचो परिणाम हो हितूंतल्यान स्पश्ट जावन येता. जर एक मनीस नाल्यार एक राज्य धरुया हितूर भलायकीत लोकांची बरी ना, भलायकी प्रत्येक वेळार तेंची लोक आसा जे गांवांत नाल्यार एक शहरान ते दुयेंत पडत आसा, हेजो सामाजिकूय घटकांचेर परिणाम जातलो, तेजो राजकीय शास्त्राचेर आनी अर्थशास्त्राचेरूय तितकोच परिणाम जातलो. म्हणून हे जेन्ना आमी समजतले की कितें केल्यार बरें ज्या लागून भलायकी सगळ्या शहरांतल्या ह्या लोकांची बरी उरतली आनी भलायकी बरी उरप म्हळ्यारूच कितें जातलें की लोकांचे गव्हर्मेंटाक हाजेर चड पयशे मोडपाची गरज ना आनी ताज्या भायर आमी अशें पळयतले की समाजशास्त्रानूय त्या गोश्टींचो खुबश्या तरेन फायदो जातलो. कारण समाजान एक बरे तरेचे लोक आसतले, सो चड गव्हर्मेंटाक कांय मोडपाची गरज ना आनी लोक जे आसा ते बरे उरतले. आनी हे कोण आमकां विशय समजोन दितलो की कशें आमी बरे उरोंक शकता जाल्यार तो म्हळ्यार जैवशास्त्र. आनी जैवशास्त्र आनी समाजशास्त्र जेन्ना एकामेका वांगडा येतले तेन्नाच हो बरे तरेन संबंध तयार करूंक शकतले. शारिरीक शिक्षण आनी भलायकी विज्ञान हांचे कडेन संबंध. जीवशास्त्रांतल्यान मनशाची शरीर रचना, शरीर क्रिया विज्ञान, पोशण आनी फिटनेस हांचे विशीं म्हायती मेळटा. खेळाशास्त्रांत जैवीक गिन्यानाचो उपेग स्नायूंचे कार्य, सहनशक्ती आनी जखम प्रतिबंध जावपा खातीर जाता. हितूर जर आमी पळोवंक गेले जाल्यार तुमकां समजतलें की भलायकी विज्ञानान आनी शारिरीक शिक्षणान जैवशास्त्र सामकें गरजेचें आसा आनी जैवशास्त्र समजलें बरें जाल्यार शारिरीक शिक्षण आनी भलायकी विज्ञानाकूय तेजो मोठ्या तरेन फायदो जावं येता. जशें आमी खेळाशास्त्रांत पळयता की स्नायूंचें कार्य जें आसा ताची सहनशक्ती जर वाडोवपा जाय जाल्यार आमकां कितें समजपाची गरज आसा तें म्हणजे जैवशास्त्र. तशेंच जखम प्रतिबंध असले जे विशय आसा भलायकीचे ते जर विशय आमकां समजपा जाय जाल्यारूय शारिरीक शिक्षणाची सामकी गरज आसा. ताज्या भायर तितूर जैवशास्त्राची तितकीच गरज आसा. भलायकी शिक्षण, नितळसाण, रोग प्रतिबंध हांचो जैवशास्त्रा कडेन सरळ संबंध आसा. जेन्ना आमी भलायकी शिक्षण म्हणटा तो भलायकी विज्ञानाचो एक पार्ट जावन आसा. नितळसाण, रोग प्रतिबंध हे जे आमी विशय घेता तेन्ना ते जैवशास्त्रा कडेन सामके निगडीत आसा. त्यांचो संबंध जो आसा तो जैवशास्त्रा कडेन आसा. देखीक जर पळयलें जाल्यार NCERT कडल्यान वर्ग 9 अध्याय जिणेचो मुळावो 1 हितूर खेळांत हालचाली समजून घेवपा खातीर स्नायू, हाडां आनी उदकांचें कार्य गरजेचें आसा आनी ताज्या लागून तुमी वेगवेगळे उपक्रम करूंक शकता. ताज्या लागून भुरग्यांक समजतले की स्नायू, हाडां आनी उदकाचें कार्य जर समजपा जाय जाल्यार आमकां खेळा बरोबरूच आमकां जैवशास्त्र समजपाचें सामकें गरजेचें आसा. तशेंच 10वेच्या वर्गान अध्याय जो आसा तो जीव कशें प्रजनन करता हे जर प्रजनन भलायकी, गर्भनिरोधक आनी कुटुंब नियोजन असले जे विशय आसा ते जेन्ना समजपा जाय तेन्ना आमकां जर आमी म्हटलें की भलायकी विज्ञान हे आमकां विशय फुडल्यान हाडटा पण ताज्या बरोबर जैवशास्त्र समजपाची सामकी गरज आसा कारण हेच ह्या गोश्टीक उपाय सोदून दिता. तशेंच पळोवया आतां म्हायती आनी संचारण तंत्रज्ञाना कडेन कितें संबंध आहा तो. म्हणजे जैवशास्त्राचो म्हायती आनी संचारण तंत्रज्ञान म्हणजे ICT कडेन कितें संबंध आहा तो. 21व्या शतकान हो ICT हो सामको गरजेचो आसा आनी तितून जैव विज्ञान आनी हो ICT म्हायती आनी संचारण तंत्रज्ञान जेन्ना एकी कडेन येता तेन्ना खुबश्यो गोश्टी बऱ्या तरेन जाग्यार पडपाक मदत जाता. जैव म्हायतीशास्त्रान जिनोम विश्लेशण आनी वखदांचो सोद घेवपा खातीर जीवशास्त्रांचे संगणक शास्त्रा वांगडा एकठांय करप जाता. जेन्ना आमी पळयतले की जिनोम विश्लेशण करपा जाय हो सामको कचकटीचो एक विश्लेशणाचो प्रकार आसा आनी तेका जर आमी म्हायती आनी संचारण तंत्रज्ञान वापरलें जाल्यार तो एक बऱ्याच बेगीन तशेंच सामके साद्या तरेन लोकांक ते समजोवंक शकता. जैवीक संशोधनाक डिजिटल संसाधनाचो वापर करून शिकप केल्यार बऱ्या तरेन ते शिकप समजतलें. तशेंच जीवशास्त्रांतल्यान AI आनी मशीन लर्निंगाच्या उपेगान रोग निदान आनी पर्यावरणीय निरीक्षण हांचो आस्पाव जाता. आतांच्या काळान AI जो येयल्लो आसा
तो खुबशा वेळान जे रोग आसा तेंचें निदान करपाक मदत करता. अशें सुद्दां आमी पळयल्लें आसा की जे पयलीं काळान लोकांक हार्ट अटॅक येताले ते सुद्दां आतां एक डिवायस येयल्लो आसा तेका, तो ह्या AIच्या मदतीन तेजो डेटा एनालायज करता, मनशाचो रिश्टाक तो बांदपाचो आसता आनी तो डेटा एनालायज करता आनी तो बऱ्या तरेन म्हायती दिता की हार्टाचो कितें स्थिती आहा ती. देखीक आमी पळयल्यार कृत्रीम बुद्धीचेर उपेगाचेर भासाभास घडोवन हाडूंक शकता. ताज्या लागून भुरग्यांक हो जो ICT आसा आनी जैवशास्त्र हाज्या मदीं कितें संबंद आहा हें जाणून घेवपाक तांकां मेळटलें. आतां आमी पळोवया शाळेच्या अभ्यासक्रमान जैव विज्ञानाची सुवात. म्हणजे शाळेच्या अभ्यासक्रमान जैव विज्ञान हो केन्नाच्यान सुरू जाता विद्यार्थ्यां मदीं आनी तो सुवात जेन्ना विद्यार्थ्यां मदीं सुरवातीक जेन्ना वता तो कित्याक घातलेलो आसा हें बी समजुया. जेन्ना आमी शाळेच्या अभ्यासक्रमाक जैव विज्ञानाचो आस्पाव केला तेन्ना विद्यार्थ्यां मदीं आमचो विचार आसा की तांकां शास्त्रीय विचार तेंच्या मदीं तयार जावपाक जाय. तशेंच पर्यावरण जागृताय आनी भलायकी जागृताय तेंच्या मदीं तयार जावपाक जाय. हे एक बुनयादी विशय आसा आनी ते विशय आमकां भुरग्यां मदीं रुजोवपाचे आसा म्हणून आमी हे शाळेच्या अभ्यासक्रमान घातिल्ले आसा. आतां आमी पळोवया प्राथमीक शिक्षणान जैव विज्ञान हे केन्ना सुरू जाता तें. जेन्ना जैव विज्ञान म्हणटात हे प्राथमीक विशयान तशें आमकां प्राथमीक शिक्षणान दिसना. जेन्ना भुरगो ग्रेड 1 ते 5 ह्या ग्रेडीन आसता तेन्ना पर्यावरण विज्ञान वर्ल्ड अरावंड अस नाल्यार VS म्हणटा हे आमी तांकां तेज्या भितर सामान्य विज्ञान हे एकठांय करून तांकां आमी हे गिन्यान दिता. जे विज्ञान अशें सेपरेट अशें नासता पण तेज्या वांगडाच पर्यावरण विज्ञाना वांगडाच आमी ताका गिन्यान दिता. तशेंच वनस्पत जनावरां मनशाची कूड भलायकी ह्या सारक्या मुळाव्या संकल्पनाचेर लक्ष केंद्रीत करपाक आमी तांकां भुरग्यांक लायता. ताज्या भायर सैमीक जगांचें निरीक्षण जिज्ञासा आनी संशोधन करपाकूय प्रोत्साहन दिता. जेन्ना पूर्व माध्यमीक शाळेक जो भुरगो पावता म्हणजे 6वी ते 8वी ग्रेड तेन्ना जीवशास्त्राचेर वेगवेगळे युनिट आशिल्ले सामान्य विज्ञानाचो एक भाग म्हणून शिकयता. सामान्य विज्ञानाचोच भाग म्हणून आमी जीवशास्त्र शिकयता. मुळाव्यो जिवीत प्रक्रिया कोशीक संरचना जैव विविधताय आनी पर्यावरण यंत्रणा हांचो तितूर आस्पाव जाता. म्हणजे आमी तांकां भुरग्यांक मुळाव्यो जिवीत प्रक्रिया ह्या वेळार शिकयता. पण तांकां जेन्ना शिकयता तेन्ना आमी ताका जैवशास्त्र असो शिकयना तो आमी सामान्य विज्ञानाचोच भाग म्हणून भुरग्यांच्या फुडल्यान हाडटा. अशें कित्याक केल्लें आसा? अशें केल्ल्या कारणान भुरग्यांच्या मदीं एक उमेद तयार जाता. जर आमी पयलींच जैवशास्त्र अशें वेगवेगळे युनिट जर केल्ले आमी तेजे जाल्यार भुरग्यांक तें समजपाक खूब डिफिकल्ट वतलें आशिल्लें. आनी ताज्या लागूनच हे जीवशास्त्र हे वेगळे शिकयनासतना ते सामान्य विज्ञानाचोच एक भाग म्हणून शिकयता. मागीर जेन्ना आमी माध्यमीक शिक्षणाक जेन्ना पावता 9वी आनी 10वी तेन्ना थोडे कडेन हो वेगळो विशय म्हणून शिकयता. ICSE बोर्ड गेलो CBSE जाल्यार तितूर हो वेगळो विशय म्हणून शिकयता. पण जेन्ना आमी स्टेट बोर्डां कडेन पळयता तेन्ना तो आजुनूय एकूच कडेन आसा. पण जेन्ना उच्च माध्यमीक म्हणटा तेन्ना तो हो विशय वेगवेगळो जाल्लो आसा. मनशाचे शरीर क्रिया विज्ञान अनुवांशिकता उत्क्रांती पर्यावरणशास्त्र आनी जैव तंत्रज्ञान हांचेर आमी खूब भर ह्या वेळार दिल्लो आसा. तशेंच लॅब प्रयोग क्षेत्र भोंवडी आनी प्रकल्प आदारीत शिकपाक हांगा प्रोत्साहन दिता. ताज्या लागून भुरग्यां मदीं जी शास्त्रीय बुद्धी तयार जावपाक जाय ती बऱ्या तरेन विकसीत जाता. पयलीं आमी सगळे एकूच अशें धरून शास्त्रीय गिन्यान घेता. पण जशें जशें आमी पडाव फुडें फुडें वता जशें जशें आमी पूर्व माध्यमिकांतल्यान माध्यमिकान येता हो विशय बऱ्या तरेन समजपाक भुरग्यांक आमी तो वेगळो विशय म्हणून शिकोवपाची गरज आसा. जेन्ना आमी उच्च माध्यमीक शिक्षणान पावता म्हळ्यारूच ग्रेड 11वी 12वी तेन्ना आमी अशें पळयता की हो जीवशास्त्र हो वैकल्पीक विशय म्हणून दिता ऑप्शनल विशय म्हणून दिता. पण तो ज्या भुरग्यांक गोडी लागलेली आसा प्राथमीक माध्यमीक वेळार तांकां हो विशय बऱ्या तरेन सुटाव जाता. तांकां तितूर गोडी निर्माण जाता आनी विज्ञान हो सामको गरजेचो विशय आसा हो तांकां समजता आनी ते जैवशास्त्र हो विशय निवडूंक शकता. तितूर आमी वनस्पतशास्त्र प्राणीशास्त्र सूक्ष्म जीवशास्त्र अनुवांशिकता आनी अणुवीय जीवशास्त्र हांचे खोलायेन अभ्यास करता. म्हणजे आमी जर पळयलें जाल्यार बारीक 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 जे विशय आसा जैवशास्त्रांतले ते आमी वेगवेगळ्या तरेन ह्या वेळान शिकता. तशेंच वैजकीय जैव तंत्रज्ञान पर्यावरणशास्त्र आनी संशोधन हाचेर चड भर दिल्लो ह्या काळान उच्च माध्यमीक शिक्षणान
हे सामकें गरजेचें की आमी संशोधन, पर्यावरणशास्त्र, तंत्रज्ञान, वैजकीय ह्या हेजेर चड भर दिवपाची गरज आसा आनी तें आमकां करपाकूच जाय. वेवसायीक आनी कुशळटाय आदारीत शिक्षणांत जैव विज्ञान जशें की शेतकी, जैव तंत्रज्ञान, नर्सिंग आनी पर्यावरण अभ्यासक्रमांकूय हेजो आस्पाव केल्लो आसा. अन्नशास्त्र, न्यायालयीन जीवशास्त्र, जैव वैजकीय शास्त्र ह्या सारक्या वाठारांनी वेव्हारीक प्रशिक्षण दिता. जेन्ना जैवशास्त्र आमी पळयता की तो शेतकी कडेन निगडीत आसा, जैव तंत्रज्ञानाकूय निगडीत आसा, नर्सिंगांक निगडीत आसा आनी पर्यावरण अभ्यासक्रमांकूय निगडीत आसा. आनी हो आस्पाव केल्यार आमकां दिसतलें की भुरग्यां मदीं जाय तें गिन्यान बऱ्या तरेन तयार जातलें. आयज हे सगळें पळोवन आमी कितें शिकले? निश्कर्श: जैव विज्ञानाची शाळेच्या अभ्यासक्रमांत मुखेल भुमिका आसता हें आमकां कळोन चुकलें. जैव विज्ञानान हो विशय एक आपूण एकोडो न्ही तर आपलो संबंध हो खुबशा विशयां कडेन शाळेच्या आसा हें आमकां समजून आयिल्लें आसा. हेर विशयां कडेन ताचो घट संबंध आसा, ताका लागून प्रासंगीक, वेव्हारीक आनी वास्तव जिणेंत प्रभावी जीवन जगपाची तांक भुरग्यां मदीं निर्माण जाता. ताचो संबंध आमी खुबश्या वेळार हो पळयल्लोच गेलो वचना, म्हणून कालांतरान तो भुरगो जो आसा तो विशय सोडून दिता. पण अशें जायनासतना जर भुरग्यांक पयलींच समजलें की जैवशास्त्र हो एक विशय जो आसा तो फक्त जैवशास्त्रूच न्ही पण तेजो संबंध हो प्रत्येक हेजे कडेन आसा, तेन्ना तो भुरगो बऱ्या तरेन तें गिन्यान आपले मार्गाक लावन तेजो उपयोग दैनंदीन जिवनांत करूंक शकता. जीवशास्त्राचो हेर विशयां कडेन संबंध जोडिल्ल्यान विद्यार्थ्यां मदीं समाज आनी सैमा विशीं समग्र समजूत, शास्त्रीय जिज्ञासा आनी जबाबदारेची भावना तयार जाता. आनी जेन्ना भुरग्यांच्या मदीं ही भावना तयार जाता तेन्ना आमकां अशें कोण येतलें की भुरग्यांक विज्ञान हो विशय बऱ्या तरेन समजल्लो गेलो आसा आनी तेजो तो खंय तरी समाजाच्या कल्याणा लागून वापर करतलो. आयज आमी जैवशास्त्राचो संबंध वेगवेगळ्या विशयां कडेन कसो आसा हें जाणून घेतलें. जैवशास्त्र जेन्ना आमी संबंध पळयताले तेन्ना आमकां समजून आयलें की जैवशास्त्र हो एकोडी विशय न्ही पण ताज्या वांगडा तेजे संबंध हे विज्ञानाच्या विशयांनूय आसा, ताज्या भायर विज्ञानाच्या भायल्या विशयांनूय आसा. जर आमी पळोवंक गेले की जैव विज्ञानाचो संबंध हो रसायनशास्त्रा वांगडा आसा तशेंच भौतीकशास्त्रा वांगडा आसा. ताज्या भायर आमी वेगळ्या विशयां कडेन ताजो संबंध पळयल्लो आसा. जशें की जर आमी पयलो विशय म्हणल्यार भूगोल, भाशा, पर्यावरण अशे जायते विशय आसा ज्या कडेन ह्या जैवशास्त्राचो संबंध आयिल्लो आसा. आनी आमी एक पळयल्लें आसा की जैवशास्त्र जेन्ना जैवशास्त्रूच म्हणून शिकतले तेन्ना भुरग्यांक त्या गिन्यानाचो कांयच उपयोग समाजाच्या कल्याणाक करपाक मेळचो ना. पण जेन्ना जैवशास्त्र हे वेगवेगळ्या विशयांक निगडीत आसा आनी तांचो संबंध आसा हे जेन्ना बऱ्या तरेन समजतले आनी आमी शिकतात माध्यमीक पावण्यार तेन्ना आमकां समजतलें की हे जे धडे आसा तेंचो संबंध फक्त जैवशास्त्रा कडेनच न्ही पण वेगवेगळ्या विशयां कडेन आसा. तेन्ना ते भुरगे बरें गिन्यान आत्मसात करतले आनी ते बरे संबंध तयार करूंक शकतले आनी समाजान जे जे कितें प्रश्न आसा तेज्यो जापो ते सोदपाक शकतले. आनी जे त्यो सोदतना ते फक्त जैवशास्त्राचोच हातभार घेवचे ना पण ताज्या वांगडा ते भुगोलाचे घेतले, ताज्या वांगडा ते भाशेचो वापर करतले, ताज्या वांगडा ते गणिताचो वापर करतले, पर्यावरणाचो वापर करतले आनी म्हायती आनी तंत्रज्ञानाचोय वापर करून एक सामाजीक दृश्टिकोन तयार करतले, जाच्या लागून फुडाराक जर कितें त्रासदायक घडलें जाल्यार ताजेर एक बऱ्या तरेन ते उपाय सांगून तेजो उपाय ते सोदूंक शकतले.